हरे कृष्णा प्रभु, तुमसूर कोरिया प्रभु जी. हरे कृष्णा प्रभु, थँक यू प्रभु. हरे कृष्णा. सो सगळे भागवत पुराण बांधवांक आमगेल सागर प्रणाम. हरे कृष्णा. सगळे भागवत पुराण बांधवांक आमगेल सागर प्रणाम. आज आमकां अति हर्ष जाता आसा की बुक्स आर द बेसिस सिरीसाचे द वे टू कृष्णा, ऑन द वे टू कृष्णा हे बुक सांगूक आमगेल संगतीका श्री बुरिदा, हिज ग्रेस बुरिदा कृष्ण प्रभु आणि हर ग्रेस सुष्मिता सखी माताजी हाणी येते सता. सो ಒಟ್ಟು लोकाल तर्फेन तांका हार्दिक स्वागत करया आणि तांगेल चरण कमलांक आमगेले प्रणाम. बुरिदा कृष्णदास प्रभु आणि माताजीले इंट्रोडक्शन जावका म्हणना कित्याक की भागवत पुराण प्लॅटफॉर्मार ताणी मस्तीतले क्लास दिला. प्रभुना दशावताराज क्लास दिला आणि माताजी एव्हरी एकादशी महात्म्य कशी म्हणून माताजी सांगून आमका लोकांका एनलाइट करता. सो तांका इंट्रोडक्शन जावका म्हणना जाल्यार आमके एक अवसर दिल्ल्याका मुरलीचरण प्रभुका अनेक कोटी धन्यवाद. मस्त एक्साइटेड असता प्रभु आणि माताजी बद्दल सांगता म्हळ्यार एक कंप्लीट सेशन आम्ही सांगितलं. तांगेले स्पिरिच्युअल पाथ कशी आणि तांका व्हेरी क्लोजली पळयला आणि आमके एक द वे टू द ऑन द वे पाथ ऑन द वे टू कृष्णा कित आसा हे आमगेल कृष्णा कॉन्शियसाका ताणी कशी आमकां सपोर्ट केले म्हणजे हे आम्ही सांगच्याक थोडी इच्छा पटी जाता. सो एक 2 मिनिट आम्ही घेतली कडे तांकां हँड ओव्हर करतली. सो इंट्रोडक्शन करचे पहिले म्हाका एक विषय सांगता म्हण मस्त इच्छा जाते आसा. आम्ही आमगेले इस्कॉन अंत आणि बाकी हातू भितर बी पळयला की कोण व्यासस्थानाक बसता तांगेले एक गौरव करचे, तांगेले एक क्वालिटी बद्दल तांका ग्लोरिफाय करचे एक प्रथा आसा. हे एक लेक्चरांत हांव आयकले हे कित्याक करता म्हणून कित्याक म्हळ्यार ग्लोरिफिकेशन केलं तशी प्राउडनेस येता हे बरें न्ही जाल्यार ग्लोरिफाय आम्ही करतात. कित्याक म्हळ्यार प्रभुपादान बी काही सांगला अशी एक लेक्चरांत हांव आयकले की वैष्णव कित आसा तांकां आयिल्ले ग्लोरिफिकेशन तांणी दवरून घेनात आणि इमिडिएटली कित करतात ते पास ऑन करतात. ते शिक्षा गुरु की तांगेल दीक्षा गुरु की पास ऑन करना तशीच ते दीक्षा गुरुच्यान डिसिप्लिनिक सक्सेशनाचे मुखांतर केन कृष्णाक पावता ते कृष्ण पडता हे गौरव म्हाका आयले खंयच्यान आयले हो म्हाका डिवोटी कडच्यान आयले. सो तशी तो तागेल तांकां पळयले तेन्ना हे कोणे केल्ले उरता तागेले वेरी कृष्णाले एक ग्लान्स मेळून तागेले जीवन धन्य जावं म्हण सांगून घेना आम्ही हे ग्लोरिफिकेशन करता. आणि प्रभु आणि माताजी परफेक्ट एक्झाम्पल हे लायक नो पास ऑन करच्याक. सो तांगेले बद्दल आमकां म्हळ्यार आमगेल कृष्णा कॉन्शियस लायफान तांगेले इम्पॉर्टन्स कसं म्हणून व्हेरी ब्रीफली रश्मी सांगच्याक इच्छा पडटी आसा. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. मस्त धन्यवाद प्रभुजी. अशी शास्त्रात म्हणलं असा 3 प्रकार गुरु उरताचे म्हणून. एक पदप्रदर्शित गुरु, एक शिक्षा गुरु आणि एक दीक्षा गुरु. हां तो तिन्ही गुरु भितर आमकां पदप्रदर्शित गुरु कसं आसा ते आमगे लायफात मस्त इम्पॉर्टंट. कित्याक की म्हळ्यार ऑन द वे टू कृष्णा म्हळ्यार माताजी म्हणले आसा ते आमगे लायफात आयले म्हणून प्रभून सांगले आमकां कृष्णाकड व्हेल्ले आमकां या भक्तीक कृष्णा कॉन्शियसात दिले आणि सुष्मिता सखी माताजीन आणि बुरिदा कृष्णदास प्रभून हांगेले आमकां सांगच्याक एक सान इच्छा करता वा 2010 फर्स्ट टाइम आमगेले हे जाल्ले मेळे ते बी खंय एअरपोर्टार अजूनही आमकां अजून माताजी सुद्दां हसते आसा माताजीन कशी आमकां एनलायटन केले थंय म्हणून. लास्ट मोमेंटाक आमी सुद्दां धांवते आयली आणि आमी बी एंड मोमेंटाक आयली. तांणी गोंयासान चढिल्ली आणि आमी मुंबयसान बसार तेन्ना बशिल्ले तेन्ना ते क्षणा भितर आमी कोंकणी उलोवचें आयकून माताजीले अशी एक स्वभाव की म्हळ्यार प्रभू माताजीले जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश. तांणी जेन्ना आमी कोंकणी उलोवचें आयकले तेन्ना माताजीन म्हळें तुमी खंयची कसले कितें म्हणून उलोवचें लागले आनी तेन्ना ताणें आपणाले एका प्रचार कार्य सुरू केलें म्हण सांगितलें. तांणी म्हळें तुमकां हांगची कृष्णा टेंपल आसा, इस्कॉन टेंपल आसा, तुमी येवका अशी आमगे प्रोग्राम चलताची क्लासेस चलताची म्हणून. कडेन आमी उठून सुमार तांणी बरेंकान आमगे कडेन उलयलें. आमकां तांणी तेन्ना मनांत आमगे हृदयात तांकां स्थान दिलें तांणी. तेन्ना आमी कडेन थोडे दिवस वता पण आमी दिल्ले आमकां कडेन प्रभूक आमी फोन केले. कडेन तांणी आमगे खातीर तांगेल्या घरांत आमकां आनी रेवती प्रियाई माताजी, बलराम किंकर प्रभुजी हांणी हांकां बी आतां याद येवचे पळय. तेन्ना आमी 2010 11 सुमार तांणी आमगे खातीर क्लास स्टार्ट केले तांगेले कन्नडाक. आमी 2 फॅमिली भक्ती वृक्ष आनी एक 5 फॅमिली मेळून
माताजीन एवरी वीक आमगेले खातीर क्लास दवरशिले तशीच आमकां अशीच आमगेले भक्ती भितर आमकां तांगेले एक मार्गदर्शन मेळते गेले तशें आज तांगेले बद्दल उलोवच्याक आमकां अवकाश करून दिल तशी हे कोंकणी ग्रुपाक आनी मुरली चरण प्रभूक हांव मस्त मस्त धन्यवाद सांगता. हरे कृष्णा प्रभूजी. हरे कृष्णा. सो इंट्रोडक्शन करचे पहिले एज रस्मेन सांगले आमगेले तसले मस्त बद्द जिवांक हांणी कृष्णा कॉन्शियसाक हाडला आणि 2006च्यान प्रभून आणि माताजीन इस्कॉन मुवमेंटाच्यान तांणी जॉईन जाली आणि तदनंतर प्रभू आणि माताजी मथुरा देश, श्याम देश, दामोदर देश आणि आत लास्ट एक 15 इयर्सांत बलराम देशांत तांणी वास्तव करते सुद्धा. प्रभू प्रोफेशनान एकाडेमिकांतूच तांणी ऑटोमोबाईल इंजिनियर आणि तांणी नॅशनल कार्स तांगेल सर्व्हिस सेंटरांत सुमार वर्ष काम केले. नंतर आता एक लास्ट 10 वर्ष प्रभू तांगेले स्वतः ऑटोमोबाईल सर्व्हिस सेंटर स्टार्ट करून तांणी करना आसता. आणि प्रभूले इनिशिएशन म्हळ्यार आमी तांकां प्रितीन भूषण अण्णा आणि स्मिता ताई म्हणून आपयता. इनफॅक्ट स्मिता ताई म्हाका कितें एक दिवसान थाली होवना जाल्यार हे एक संयोग म्हळ्यार हांव स्मिता ताई आणि बलराम किंकर प्रभू आमी एक मुखार फाटी दिवसाक बॉर्न जाल्ली सेम इयर आणि सेम डे. सो एक दिवसान फोट ताई म्हाका किंता. सो अशा भारी म्हळ्यार आमकां भारी संतोष जाता म्हळ्यार आमी मस्त क्लोज तांगे कडेन. सो हे बुरिदा कृष्ण प्रभूले इंट्रोडक्शन. आता सुस्मिता माताजीले इंट्रोडक्शन करना तशी आमी क्लास. हरे कृष्णा. माताजीले बद्दल सांगता म्हण सांगले तांणी BSc गोल्ड मेडल तांणी धारवाड युनिव्हर्सिटी कर्नाटक युनिव्हर्सिटी धारवाडात आणि तशीच तांणी MBA सुद्धा गोल्ड मेडलाक तांणी कंप्लीट केल्लें आसा. तशी JRF ज्युनियर रिसर्च फेलोशिप सुद्धा तांणी केल्लें आसा आणि तांणी पार्टिसिपेट रिपब्लिक डे परेडातू तांणी दिल्ली भितर 26 जानेवारी 1990 भितर तांणी पार्टिसिपेट केल्लें आसा. आणि तशीच तांणी नॅशनल लेवल डिबेटर आणि तांकां अवॉर्ड बी मेळ्ळे आसा ताजे खातीर. आणि तांणी स्पिरिच्युअल जर्नी स्टार्ट केले 2006 बोथ तांणी माताजी आणि प्रभू. आणि तांणी 2009 मायापुरात हिज होलनेस जयपताका स्वामी गुरु महाराज हांगेले तेंच्यान दिक्षा मेळ्ळी तांकां. तशें तांणी सुमार कोर्स केल्ले आसा टीचर TTC कोर्स C आणि TTC 2 लेवल आणि भक्तिशास्त्री आणि TTC आणि भक्तिशास्त्री आणि भक्ती वैभव मॉड्यूल 1 हे कोर्स तांणी कंप्लीट केल्ले आसा. आणि प्रभुपाद आले स्मॉल पुस्तकाचे संसार ते वटू तांणी 20 पुस्तक तांणी कंप्लीट केल्ले आसाचे. हरे कृष्णा. तुमकां कळच्या फुरो की एक MBBS डॉक्टर जाल्या नंतर ताका FRC लंडन अशी तशी कितली डिग्री आसा तशी माताजी कडेन आणि प्रभू कडेन सुमार स्पिरिच्युअल डिग्री आसता. सो अशा कितले आमकां संतोष जाता तांगेले मुखार विंदच्यान आज प्रभुपादाले एक बुक्काल आयकुच्याक. आणि तांगेले सांगती आमगेले मस्त तितले एक्सपिरियन्स आसा. नेक्स्ट एक 2 सेशनांत मुरली चरण प्रभूक हांव रिक्वेस्ट करता की आमकां मदीं टायम दिवन तांगेले बद्दल सांगच्याक. तशीच बलराम किंकर प्रभू आणि रेवती माताजी असल्यार तांणी गॅलरी शेअर करिता हे सांगून घेवन ओवर टू यू प्रभू. थँक्यू सो मच. प्लीज एनलाइट अस. थँक्यू. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम. हरे कृष्णा. थँक्यू प्रभू. आज आमकां अवसर दिल्याक राधाकृष्ण प्रभून आणि रसमयी माताजीन कित्याक तांगेले हृदय बरें आसा म्हण आमचे बद्दल इतले ग्लोरिफाय केले. इवन आय थिंक थँक्यू प्रभू फॉर दॅट. आता मी सेशन सुरू करूया. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. सगळ्यांक नमस्कार आणि या सेशनाक येवकार. आज आम्ही प्रभुपादान बरयल्ल्या ऑन द वे टू कृष्णा, कृष्णा कडेन कशें वचपाचें ह्या पुस्तकाचेर चर्चा करूया. सगळ्या पयलीं आमी प्रेयर करून प्रार्थना करून हे सेशन स्टार्ट करूया. ओम अज्ञानान्तिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं सजीवं
साद्वैतं सावधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवम् श्री राधा कृष्ण पादान् सहगणा ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेशा गोपिका कांता राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा. आज आम्ही प्रभुपादान बरयल्ल्या ऑन द वे टू कृष्णा ह्या बुकाचेर चर्चा करूया. ह्या बुका भितर 5 चॅप्टर आसात. पहिलो थ्रू वे टू हॅपीनेस. ह्या जगा भितर आम्ही कशे आनंदात रावचे आणि आनंदात रावच्या कितें करपा जाय हें सांगिल्लें आसा. तशेंच चॅप्टर नंबर 2 द वे ऑफ चांटिंग अँड नोविंग कृष्णा. देवाले नाव घेवन आणि देवा बद्दल समजून कृष्णा बद्दल समजून या जगात कशें आनंद रावचे ते ह्या चॅप्टरांत सांगिल्लें आसा. तशेंच चॅप्टर नंबर 3 सीइंग कृष्णा एव्हरीवेअर अँड ऑलवेज. कृष्णाक सगळे कडेन पळोवन इवन काम करता आसतना नाजाल्यार भक्ती करता आसतना ताका सेंटराक दवरून ताजे बद्दल आमी चिंतत रावल्यार आमकां कृष्णा कडेन वचपाक मेळटा. चॅप्टर नंबर 4 द रोड्स ऑफ फुलिश अँड वायज. हे ह्या चॅप्टरा भितर सांगता की बरे मनशाक आनी बरे मनशा कडेन कशें वचचें ते हातूंत सांगिल्लें आसा. चॅप्टर नंबर 5 स्टेरिंग टुवर्ड द सुप्रीम. म्हळ्यार सुप्रीम म्हळ्यार कृष्णा. ताजे कडेन कशें वचचें. आतां गाडी चलयता आसतना आमकां स्टेरिंग आमी कशें फिरयतात तशें गाडी वता आनी आमी सारकी पावतात. तशेंच ह्या बुका माध्यमान आमी सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉड हेड कृष्णा कडेन कशें वचचें हें सांगिल्लें आसा. हातूंत हॅपीनेस म्हळ्यार आनंद, खुशी. आमकां खुशी कशी मेळटा. खूब पयशे आसल्यार खुशी मेळटा. खूब घर आसल्यार खुशी मेळटा. व्हडलें घर आसल्यार खुशी मेळटा. सगळे देशाचे भ्रमण केलें जाल्यार खुशी मेळटा, आनंद मेळटा. तें सांगिल्लें आसा. ती खुशी खरी खुशी आसा काय ना तें कळून ताचे खातीर आमी रियल हॅपीनेस म्हळ्यार खरी खुशी घेवपाक जाय. खरी खुशी म्हळ्यार एटर्नल उरता, शाश्वत उरता. ती केन्ना चेंज जायना. अतिंद्रियम म्हळ्यार सगळी इंद्रियो, आमगेली इंद्रियां जी आसात, मटेरियल सेन्सस, ते आमी ताजो सारको उपयोग केलो जाल्यार आमकां रियल हॅपीनेस मेळपाक शकता.
डिग्री ऑफ हॅपीनेस म्हळ्यार खुशी कशी आसपाक जाय ते सांगिल्लें आहा. फादर तांकां थोडे कॉन्शियसनेस उरता, पावस उरता, वत उरता. फातरां आमी कितले पांया मुळां मस्तितात करतात, पूण तो तसोच उरता. ताका तितले कॉन्शियसनेस उरना. तशेंच झाडाक बी पावस उरता, वत लागता, पूण ते उबेच उरता, सदां उबेच उरता. तशेंच मनीसाक फूल कॉन्शियसनेस उरता, ताजो ताणें आनी इंटेलिजंट उरता. ताका लागून ताणें सगळो उपयोग करून घेवपाक जाय. डिफरंट स्टँडर्ड ऑफ हॅपीनेस. हॅपीनेसाक म्हणजे स्टँडर्ड गोरवां चारो खातात आनी ती पळयतात. गोरवां स्लॉटर हावसां आशिल्ली ती बी पळयतात, पूण ती आनंदात चारो खातात. पूण तांकां खबर उरना की तांकां बी थंय व्हरतले म्हण. चारो खावन ती आनंद घेत उरतात. हरे कृष्ण. आता हाजे भितर प्रभून सांगिल्ल्या भशेन रियल हॅपीनेस एंड टेम्पररी हॅपीनेस. आमी आता टेम्पररी हॅपीनेस घेतल्यार ते हॅपीनेस चेंज जातेर उरता. एवरी टाइम एक आज म्हाका खुशी दिता ते वस्तू म्हाका फाल्यां खुशी दिना, या आफ्टर फ्यू डेज आमकां खुशी दिना. ताका मी हॅपीनेस म्हणचे शकनात. कित्याक द लेवल ऑफ हॅपीनेस एंड डिग्री ऑफ हॅपीनेस ते चेंज जातेर वता एवरी टायमाक. सो आमकां मेंटल हॅपीनेस मेळटा, फिजिकल हॅपीनेस मेळटा, बट त्यो इटर्नल न्ही. फिजिकल हॅपीनेस आज म्हाका कितें एक हेडेक आसा, मस्त हांव सॅड आसा, फाल्यां म्हाका हेडेक ना, आय एम हॅपी. टील वेन? केन्ना पासून हांव हॅपी उरचें शकता? जेन्ना पासून म्हाका आनेक दूख, कमरा दूख, पांया दूख स्टार्ट जायना की तेन्ना पासून हांव हॅपी उरता. कारण ते दूख स्टार्ट जाल्यार हांव अगेन सॅड जाता. मेंटल हॅपीनेस. आतां म्हागेलो चल्लो फर्स्ट रँक आयलो, 100 आउट ऑफ 100 काडले मॅथ्साक, हांव खुश जाता. पण नेक्स्ट तागेले एग्जाम येता पासून हांव खुश उरता. नेक्स्ट एग्जाम येतकीर अनेक टेन्शन स्टार्ट जाता, हो हाडटल की ना, एन्झायटी फर्स्ट. सो दीज हॅपीनेस ते टेम्पररी. आता चेडू सान आसतना आमी लेखतात चेडू बरें शिकता, US वच्चे जा, UK वच्चे, शिकच्या वस्तू. आनी जेन्ना तांणी मेरिटाचेर वता बी वी फील व्हेरी हॅपी. आनी आमी सांगतात अय्यो म्हागेलो चल्लो थंय गेला, गोतुसवे सायंटिस्ट आसा, हें आसा तें आसा. जस्ट इट इज अ ह्युमन टेंडन्सी. बट ते हॅपीनेस केन्ना आमी ओल्ड जाता की जाणटी जाता की कडेन ना, आमकां डॉक्टरा कडेन वच्चे जाय, आमकां चेडू ना, चेडू पयस आसात, एमर्जन्सी येता, चेडू म्हाऱ्या ना, चेडू पयस आसात. ते हॅपीनेस, विल दॅट हॅपीनेस रिमेन्स द सेम? नो. हॅपीनेस ते हॅपीनेस सेम उरना. कित्याक म्हळ्यार तेन्ना हॅपीनेस वेगळो उरता, तेन्ना आमी हॅपी जातात. एक 10 वर्स पयलीं आमी when we are still in our 60s or 70s, 80s पावत पासून ते हॅपीनेस सेम उरना, हॅपीनेस डिफरंट उरता. So degree of the happiness and level of the happiness every stage are different जाता. हाका आमी शाश्वत हॅपीनेस म्हणनात. शाश्वत हॅपीनेस, रियल हॅपीनेस म्हळ्यार कितें, जशी प्रभून सांगिल्ल्या भशेन हे इटर्नल उरचे जाय आनीक केन्ना चेंज जावचे नजो. आता एनिमल हांगा ग्रेज करते आसात, तांणी पळयतात दुसरे एनिमलला कट करचे लागला, स्लॉटर करचे लागल्यात. तांकां हे खबर उरना की नेक्स्ट मे बी माय नंबर. हे कसले हॅपीनेस?
तशीच आम्ही मनशाक आम्ही सदा पळयतात कितले लोक मरतात, कसले डिसीज येतात आणि खंयचे प्रमाणान दे आर लिव्हिंग द बॉडी, दे हॅव टू लिव्ह द बॉडी. पण म्हळ्यार बी आम्ही ह्या मटेरियल वर्ल्डाक आम्ही कित्याक जन्म घेतला हाजी मेन आम्ही कशी फोकस करून खंय वचचा जाय आमकां हे आम्ही फोकस केलें ना जाल्यार असले जन्म अर्थहीन जन्म जाता. हेच शिकोवच्याक प्रभुपादान कितले बूक बरयल्ले आसात ते आमकां वाट दाखयतात आम्ही नेक्स्ट कितें करचें जाय, कशी ते हॅपीनेस घेवचे जाय म्हण. रियल हॅपीनेस म्हळ्यार कितें, कृष्णाले लोटस फीट हेच देवा लोटस फीट हेच रियल हॅपीनेस. आणि हातू मेळचे भितर हातू मेळचो तो आनंद आणि खंयचे तुका मेळना. द ब्लिस, स्पिरिच्युअल ब्लिस म्हणतात हाका. आनंदांबुदीम प्रतिपदम म्हळ्यार एवरी टाइम हे आनंदांबुदीम म्हळ्यार हे आनंद इन्क्रीज जाते वता, एक्सपोनेन्शियली इन्क्रीज जाते वता. स्ट्रेट हे प्रोपोर्शन नी, डायरेक्ट प्रोपोर्शन नी, हे अशी सरळ वाढत वतना एक्सपोनेन्शियली म्हळ्यार 2 टाइम 4 टाइम 8 पट्टू 10 पट्टू 20 पट्टू अशी ते एक्सपोनेन्शियली ग्रो जाते वता. ताका रियल हॅपीनेस म्हणटाची. आता भगवद्गीता 6.21 श्लोका भितर सांगला, सुखम अत्यांतिकम यत्तद् बुद्धिग्राह्यम अतीन्द्रियम वेत्ति यत्र न चैवायम स्थितश्चलति तत्वतः. हाजे अर्थ कितें? समाधी स्टेट आतो. समाधी स्टेट म्हळ्यार कितें? जॉयस स्टेट. तेन्ना वन इज सिच्युएटेड इन बाउंडलेस ट्रान्सडेंटल हॅपीनेस. खंयच्या हॅपीनेसा भितर आसा एक मनीस बाउंडलेस, ताका बाउंड्री म्हणची उरना. आणि हे ट्रान्सडेंटल हॅपीनेस आणि हातू भितर ताका कसली खुशी मेळटा, ट्रान्सडेंटल सेन्सेसाच्यान ताका खुशी मेळटा. आणि अशी असल्यार तो स्थितश्चलसि तत्वतः. तत्वतः म्हळ्यार इन द ट्रुथ. इन ट्रुथ म्हळ्यार तो वन नेवर डिपार्ट्स फ्रॉम द ट्रुथ. ट्रुथ म्हळ्यार कितें? ट्रुथ म्हळ्यार अवर इटर्नल शेल्टर इज कृष्णा. वी हॅव टू टेक शेल्टर अंडर कृष्णा. हेच ट्रुथ. हाच शिवाय दुसरी ट्रुथ आणि खंयी ना. सी आणि हे शिकच्याक आमकां व्हड वेदांतिस्ट जावचें म्हणना, ब्राह्मणाच जावचें म्हणना, आमी रिनाउन्सिएट करून उरचें जाय म्हणना, सगळं त्याग करून, या आमी फिलॉसॉफर जावचें जाय म्हणना. अर्जुनाक काही नाशिलो, पण अर्जुनाक हे सगळं विद्या कृष्णान दिली कुरुक्षेत्रात. कित्याक? तो डिवोटी ऑफ द लॉर्ड आशिलो, तो देवालो भक्त आशिलो. हे एक क्वालिफिकेशन पुरो हे समजून घेवच्याक. आमकां जर रियल हॅपीनेस जाय, आमगेलें एक क्वालिफिकेशन उरचें जाय, आमी भगवंताले भक्त जावन आमी आमगेलें जीवन व्यतीत करचें जाय. आता रिक्वायरमेंट फॉर एन्जॉयमेंट. रिक्वायरमेंट कितें? खंयचे जॉब हे तांणी काडल्यार नीडेड जॉब वेकन्सीज तांणी घालता न्ही रिक्वायरमेंट. ते रिक्वायरमेंट कितें? आमचे कडेन बुद्धी उरका. बुद्धी म्हळ्यार कितें? इंटेलिजन्स. इंटेलिजन्स म्हळ्यार कितें? कसली इंटेलिजन्स उरका? हे अर्थ करून घेवच्याक की खंयचे आमकां टेम्पररी हॅपीनेस दिता आनी खंयचे आमकां शाश्वत इटर्नल हॅपीनेस दिता म्हण. हे बी कृष्ण सांगता कितें? ददामी बुद्धी योगम त्वम. हांव तुमकां तें दिता. बुद्धी योग बी हांव दिता. केन्ना दिता? केन्ना आमी कृष्णाल सकल आमी शेल्टर घेतात. एक इंटेलिजंट इतली उरचें जाय, म्हाका तो एन्जॉयमेंट करचें जाय, म्हाका इंटेलिजन्स उरचें जाय. सी एनिमल्सा बी इंटेलिजंट उरता, बट तांकां खबर उरना कितें बरें कितें वायट आनी खंयचें कितें केलें तें. हे डिस्क्रिमिनेटींग पावर तांचे कडेन उरना एनिमल्सा कडेन. तांणी आसात इटींग मेटींग डिफेंडींग, स्लीपिंग. तेच आमी करते उरल्यार आमकां आनी एनिमला फरक ना. तेन्ना आमगेलें इंटेलिजन्स खंय वता? वॉट वी हॅव टू डू? सी एक्चुअली रियल एन्जॉयर म्हळ्यार आमगे स्पिरिच्युअल स्पार्क. ते एटॉमिक सायज ताजे उरता. आमी पळयला भगवद्गीतात 2nd चॅप्टरांत आमी पळयला 1/10,000th ऑफ द टिप ऑफ द हेअर. तितले बारीक
सायज ताजो पण ते आमकां फुल बॉडी एनर्जी दिता. पण आम्ही ह्या बॉडीक हे करच्याक सेन्स ग्रॅटिफिकेशन इंद्रिय तृप्तीक आम्ही देवा सुद्धा विसरतात. आता हे इंद्रिय तृप्ती आम्ही करतात पण आम्ही केन्ना मन वतात, सोल आमगेल आत्मा केन्ना सोडून वता तेन्ना ह्या शरीराक काही व्हॅल्यू उरना. ही शरीर पंचभूता भितर एक जावन वता. मरतेगेर सुद्धा आम्ही कोणाक नावान म्हणनात अरे हो मेला हाका केन्ना आमी स्मशाना व्हरया म्हण. कितें म्हणटात, पार्थिव शरीर म्हणटात ती, मडे डेड बॉडी. सी आमगेल नाव बी वता, आत्मा सोडून आमकां वतेगेर. कित्याक आत्मा इज द वन की आमकां ते हे दिता, एनर्जी दिता. इट इज अ स्पिरिच्युअल स्पार्क. आता फॉर एक्झाम्पल हांव आत्ता ब्युटी सलूना वचून चंद कर्ण, केस कर्ण, ता कलर कर्ण सगळे कन्न आयले. आय पेड अराउंड 20-30 BD. सेम हेअर मगेल जेवणा भितर आयले. विल आय एन्जॉय द सेम? अय्यो हे कसं रे, हे मारा केस आयले जेवणात म्हण कान उडयतात, वीट दिसता आमकां. तशीची अनलेस अँड अंटील ते केस आमगेले तकलेचेर उरल्यार बरें दिसता, बिकॉज इट इज कनेक्टेड टू द हेड. सिमिलरली आम्ही भगवंता बरोबर कनेक्ट जावन उरल्या मात्र आमकां व्हॅल्यू आसा, ना जाल्यार असली लायफाक काही व्हॅल्यू ना. सो आता एक एक्झाम्पल हांव तो एनालॉजी प्रभुपादान सुंदर दिल्लो आसा ह्या बुका भितर. आता एक डेड बॉडी सुंदर चल्ली थंय पडला, मरण पडली ती, शव ते. आता कोणी मनशा आपण अरे इतली सुंदर चली आसा, यू कॅन टेक हर, यू कॅन मॅरी हर म्हळ्यार तो मनीस एक्सेप्ट करतलो? तो सांगतलो नो आय डोंट वॉन्ट. तसले कित्याक ती हे सुंदर बायल ताका सुंदर आसा, गोरी आसा, शी इज सो ब्युटिफुल म्हळ्यार बी ताका ती बायल नाका. कित्याक नाका? कित्याक नाका म्हळ्यार शी इज नॉट लिव्हिंग. ताका खबर आसा की आफ्टर फ्यू अवर्स हर बॉडी विल स्टार्ट डिकम्पोजिंग. ताका काही व्हॅल्यू ना त्या बॉडीक. तसलो व्हॅल्यू कित्याक आसा? व्हॅल्यू तिगेल भितर आशिल्ले ते स्पिरिच्युअल स्पार्का आसा. Enjoying energy is what? Enjoying energy is equivalent to spiritual spark. एक पटी ते स्पिरिच्युअल स्पार्क आमगेल बॉडी सोडून वता तेन्ना बॉडी कडे काही पॉवर उरना, युजलेस. ह्या बॉडी खातीर आमी कितले करतात की ते सगळे वेस्ट इफ द स्पिरिच्युअल स्पार्क ना जाल्यार. आणि थोडे लोक म्हणतात सोल अँड गॉड हांक काही फॉर्म ना म्हण. लायट म्हळ्यार देव आणि हे तांकां आकार ना म्हण. बट हे खरी की ना. एक महाराज एक पटी ट्रॅव्हल करत असताना एअरपोर्टार महाराज म्हळ्यार संन्यासी स्वामी ताणी चांट करता अशी थंय. एक मनशान तांकां विचारले तू हे इतले करता न्ही, तुका देवाक तुम्ही हे मानतात, फॉर्म उरता म्हणतात, हे उरता, देवाक आकार उरता, आपण मानना म्हणटाने तागेले दुसरे हे फॉलोवर रिलिजियनाचो ते खूप ताणे सांगले काय देवाक, ताका स्वाम्याक सांगले. कडे स्वाम्यान काय आन्सर दिल ना, कित्याक उलोवचे. तो सांगता तागेले भावने एक्सप्रेस करता म्हण. कडेर तागेले प्रेयरा टाइम आयलो, तो गेलो तागेले प्रे करन आयलो. तेन्ना स्वाम्यान ताका विचारले खंय तू वचून प्रे करन आयलो न्ही, तू गोत आसा तुगेलो देव तुका वॉच, तू कित्याक करन आयलो? ना देव म्हाका पळयतेर आसा, देव वॉच करता म्हळके ताणें. तसल्यार तू बिलीव करता की देवाक दोळे आसा आनी कान आसा म्हण, तू प्रेयर केल्यार आयकल म्हणटा तू. हय म्हण सांगले ताणें. म्हळ्यार तो म्हाका वॉच करता, तो म्हाका पळयतेर आसा, तो हांव प्रेयर केलें सगळें आयकता. तेन्ना स्वाम्यान म्हळके म्हळ्यार ताका देव पळयत म्हण जालें, देव आयकत म्हण जालें, देव तुका तुगेले प्रेझेन्स महसूस करता म्हण जालें. म्हळ्यार देवाक फॉर्म आसा, सिंपल. तेन्ना काय त्या मनशान ही रियलायज्ड आनी ताणें हाडन त्या स्वाम्याक एक क्लॉक दिली खंय. ही एअरपोर्टार जाल्ली खरी घटना. क्लॉक दिली खंय, दिस इज फॉर यू टू रिमाइंड फॉर प्रेयर्स म्हणून. सो वेदा आमगेल शास्त्र ते वेदास कन्फर्म करताची स्पिरिट सोल अटॉमिक इन साइज ल्हान हे ते एक्चुअल एन्जॉयिंग एजंट म्हण. एकलो पोटेंट म्हळ्यार कोण? कृष्ण. तो ओमनी पोटेंट. आमी वट्टू पोटेन्सी तागेले पार्ट अँड पार्सल.
सो आम्ही हे सांगचे जाता स्पिरिच्युअल स्पार्क ते इम्पर्सनल नी पर्सनल हे आम्ही पहिली अर्थ करून घेवचे जाय देवा बद्दल आम्ही उलयत असतना. आता हांगा आमी हे चित्रा पळयल्यार आमकां दिसता एक कडेन शुगर केन ज्यूस शुगर केन हे दिसता एक कडेन बॅम्बू दिसता आमकां. पळोवचे दोनूय सेम दिसतात. काही व्यत्यास दिसना तांगेले ते शूट पळयल्यार. बट केन्ना च्यू करच्या वता की आमी केन्ना खावच्या वता की ते शुगर केना स्वीटनेस येतेर येतेर वता आणि ते स्वीटनेस उरतात ते शुगर केनाच कितले दांड खायत द स्वीटनेस येतेर उरता. बट बॅम्बू शूट इज नॉट द सेम. आमकां हातूं भितर डिफरन्स करच्या कळच्या जाय. खंयचे बॅम्बू शूट खंयचे शुगर केन ज्यूस आणि शुगर केन खाल्यार कशी स्वीटनेस मेळटा हे आमकां कळचे जाय. हे शुगर केन म्हळ्यार आमकां कितें सांग इटर्नल हॅपीनेस मेळिल्ल्या भशेन कितले आमी हे करतेर वतात ताजी स्वीटनेस येतेर वचचे जाय ते आमी समजून घेवच्याक हे दवरचे जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान इंटेलिजन्स दिल्ले आसा. आता 6.22 भगवद्गीता श्लोकात सांगिल्ले आसा कृष्णान यम लब्ध्वा चा परम लाभम मन्यते नाधिकं ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते. Having gained this state, kanchi state, the samadhi state, joyous mood. He will not consider any attainment to be greater. आणि ताज्यापेक्षा होड happiness म्हणजे काही उरना. Being thus established, हे happiness भितर established झाल्यानंतर one is not shaken even the midst of the greatest calamity. कसले calamity येऊ तो हालना. कितले महापुरुषाक आमी पळयल्यात कसले कॅलॅमिटी आयल्यार बी तांणी हालनात. कित्याक तांकां खबर उरता तांगेलो प्रोटेक्टर कृष्ण म्हणून. जेन्ना प्रोटेक्टर आसा आमचे बरोबर तेन्ना कसली भय आमकां. एक ल्हान एग्जाम्पल एक चली आपणाले एक प्लेना भितर फ्लाय करतेर उरता एक चली एक मात्र उरता आणि तिगेल्या म्हाऱ्याक दुसरी खंयची फॅमिली बशिल्ली उरता. ते टर्बुलंट विंड जाता आनीक एअर बॅग्स येतात तर प्लेन हालच्या लागता. सगळ्यांक सांगतात तुम्ही सीट बेल्ट घालात प्लेन हालतेर आसा हे जाता तुम्ही केअर घेवका आता अशी म्हणटगीर सगळे लोक भितात अरे प्लेन सारखे लँड जातली की ना की म्हण. ही चली आनंदान बसून खेळतेर उरता. ते सायडीन बशिल्ल्या दिसता हाका कळना सामनास म्हण कळना दिसता म्हळ्यार बी आउट ऑफ क्युरियोसिटी ते नेबर त्या चले विचारता तुका भय दिसना की म्हण हे प्लेन बीन हालतेर आसा तुका भय दिसना. तेन्ना ती चली सांगता म्हाका भय कित्याक दिसचे जाय पायलट इज माय फादर. तिगेल बापसू खरें पायलट उरता त्या प्लेनांत. सी द फेथ ऑफ द चाइल्ड म्हळ्यार ते चेडा खबर आसा म्हागेल बापसू म्हाका काही वायट जावचें दिवच ना म्हणून. सिमिलरली आमकां तो फेथ कृष्णा वयर उरचे जाय. कृष्णा इज जगत पिता. हो फेथ आम कृष्णाचेर असल्यार कसले कॅलॅमिटी येवं म्हगेल्या लायफात कृष्ण म्हगेल हात धरून म्हाका चलयतलो म्हण हे उरल्यार तेन्ना कितें जाता कसली भय दिसना. आमकां इटर्नल हॅपीनेस मेळचे हातूं भितर कांय डावट ना हे फेथ कृष्णाचेर आमकां असल्यार. पण कितें जाता केन्ना केन्ना आमी फेथलेस जातात केन्ना डिफिकल्टी जाता आमी फेथलेस जातात. आमी म्हणटात कृष्ण काय करतेर ना आमकां म्हण. न्ही फेथ आमगेले चेंज जावचे नजो तसले फेथ उरचे जाय. ते फेथ केन्ना येवचे साध्य वेन वी सर्व टू कृष्णा. कशी सर्व करचे जाय अनफ्लिंचिंग अनअलॉयड अनकंडिशनल लव. म्हळ्यार आमी ज्यो प्रीती देवा दितात ज्यो सर्विस सेवा आमी देवाल करतात हे बार्टर सिस्टमा भशेन आमी करचे नजो. बार्टर सिस्टम म्हळ्यार कितें देवा हांव हे इतली करता तूं म्हाका हें दी. देवा गोत्त सम केन्ना दिवचे जाय कितें दिवचे जाय आनी कितले दिवचे जाय म्हणून. सो ते परत ताका सांगून आमी ते क्लोज्ड एंडेड क्वेश्चन देवा दिवचे ना आमी. देवा कडेन 100 सोल्युशन उरतात
पण आम्ही किती करतात केन्ना प्रॉब्लेम येते की देवाकडे वता आणि किती मागतात देवा अशी असा हे अशी जाऊ मातशी बेगीन अशी पळून घे देवाकडे मे बी 100 बेटर कृष्णाकडे 100 बेटर सोल्युशन उरतात पण आम्ही किती करतात का क्लोज एंडेड हे देऊन देवा मग हे कर हा म्हणून सो वी आर एट द लॉस दॅट टाइम किती बरे म्हण कृष्णा खबर आसा ते फेथ आमचे लागी उरचे जाय हे फेथ केन्ना येता केन्ना मी अनअलॉयड अनकंडिशनल अनफ्लिंचिंग डिवोशनल सर्व्हिस करतात त्यांना मात्र हे फेथ येवच्याक साध्य आता मी स्नेक अँड लॅडर आम्ही वट्टू लोक खेळल्यात अजूनही खूप लोक आम्ही खेळकर असतात हे किती करता आम्ही सापसिडी खेळत असताना कितले डेंजर येतात आमच्या लायफा भितर पण आम्ही एक डेंजर चुकले आम्ही हॅपी जातात ओ वी कंटिन्यू प्लेइंग टिल नेक्स्ट डेंजर येतपासून अशी आम्ही ते डेंजरातल्यान पार जातात येतात केन्ना सापडतात केन्ना देवतात परती चढतात लॅडरान अशी बट हे एक गेम मग पळत असताना हे लक्ष आले की पदम पदम यत विपदम भागवतमाक 7वे कांटो हे सांगितले आसा प्रत्येक आमगेल स्टेपाक हे आसा म्हण मिजरी आवर लाईफ इज फुल ऑफ मिजरीज कित्याक आम्ही दुःखालयम अशाश्वतमा भितर आसात अशाश्वतम आणि दुःखान भरिल्लें ते दुःखाच्यान भायर येवचें जाल्यार हे स्नेकाल तोंडातल्यान भायर येवचें जाल्यार कायमचे भायर येवचें जाय जाल्यार नॉट टेम्पररी ओके हे चुकले हांव फुडें वता फुडें चुकले फुडें घेता अशें करून तशी एस्केपिजम न्ही हांव एकदम भायर येवचें जाय कशी येवचें शकता हांव हे आम्ही विचार करचे जाय दुःखालय तरी आसात दुःख एक दुःखातल्यान चुकले दुसरं दुःख तिसरं दुःखा भिवन आम्ही शॉर्टकट यूज करची न्ही देवान आमकां सांगिल्लें आसा प्रभुपाद जेसी गुरून आमकां सांगिल्लें आसा की हे वट्टू हे तुम्ही सोडन कशी खुशेन रावचे जाता म्हणून ते आम्ही फॉलो करून फुडें वचचे जाय आणि असले सर्पातल्यान आम्ही इजिली वी कॅन क्रॉस थ्रू इट माया मेताम तरंती ते म्हणता कृष्ण म्हळ्यार कितें हे माया जगताच्यान आमकां भायर येवची जाल्यार फक्त लोटस फीट ऑफ द लॉर्ड ओनली शेल्टर आता भगवद्गीते 6.24 सांगिल्लें आसा सनिश्चयेन योक्तव्यो योगो निर्विण्ण चेतसा संकल्पा प्रभवान कामां त्यक्त्वा सर्वान् अशेषतः मनस्सैवेन्द्रियाग्रामं विनियम्य समन्ततः एकल्यान कितें करचें जाय एकल्यान आपणाक वन शुड एंगेज वन सेल्फ इन द प्रॅक्टिस ऑफ योगा कसली योगा विथ डिटर्मिनेशन एंड फेथ दृढ निश्चया फेथ and not be deviated from the path ते पाथातल्यान deviate जावचे नजो one should abandon without exception all material desires खंयचे आमी काडू जाय abandon करचे जाय की material desire हे material desire आमचे भितर कशी येतात born of mental speculationाच्यान हे जातात उद्भव जातात सो कंट्रोल ऑल द सेन्सेस ऑन ऑल साइड्स बाय द माइंड कशी आम्ही कंट्रोल करच्या जाय हे सेन्सेस फ्रॉम सगळ्या हातूंतल्यान माइंडाक म्हण हे सांगिल्लें आसा अर्जुन सांगता कृष्णाक अर्जुन इज अ ग्रेट डिवोटी ऑफ कृष्णा तो सांगता चंचल मे मनाक कृष्णा म्हण भगवद्गीता भितर मागेल मन अशी चंचलच कृष्णा म्हण अर्जुन जे डिवोटी भक्त सांगू शकता जाल्यार आम्ही खंय आसा तू भितर म्हण आम्ही विचार करचे जाय भगवद्गीते भितर हे बी सांगिल्लें आसा आमकां 5 इंद्रिय आसात त्यो त्रास करतर आसात तातूं भितर मनःषष्ठान इंद्रियाणी म्हळ्यार 6वी इंद्रिय आसा आमकां मन ते आनीक त्रास दितर आसा म्हण माइंड इफ नॉट कंट्रोल्ड इट इज अवर बिगेस्ट एनिमी म्हणतात आमगेल मन कंट्रोल असल्यार आमगेल फ्रेंड ते आमगेल मन अनकंट्रोल्ड लगाम इल्लेदा कुदुरे म्हणतात आमी ते लगाम नशी घोड्याचेर बसून आमी वच्चे लागल्यार भय दिशेच कित्याक लगाम उरना आनीक एनिमल
खंयी व्हरच्या शकता ते आमकां लगाम असल्यार कितें इट विल टेक आमकां खंय व्हरच्या जाय थंय ते सारके व्हरता सो आमगेल्या मनाक आमी कंट्रोला भितर दवरचे जाय आनी हे कंट्रोल कशी साध्य आसा ओनली बाय डिवोशनल सर्वीस नेक्स्ट आनी सांगिल्लें आसा हांगा शनैः शनैः उपरमेत् बुद्ध्या धृति ग्रहीतया आत्मसंस्थानमनः कृत्वा न किंचित् अपि चिंतयेत् कशी आमगेलें डेव्हलप जाता स्टेप बाय स्टेप स्टेप एक पटी हांव हें सगळें करता म्हळ्यार साध्य ना डेली प्रॅक्टीस करता आमी स्कुला वता आसतना टेबल शिकता आशिल्ली 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 करून एकच दिसा आयलें ना आमकां तें डेली म्हणच्या लायता आशिल्लें आमकां तेन्ना आमी ते शिकले अजुनी विसरला शिकून इतली वर्सां जाल्यार बी तशीच ईच स्टेप बाय स्टेप विथ फुल कन्विक्शन म्हाका हें शिकता म्हण आमी फुल कन्विक्शनान मायंड फिक्स करून हें शिकल्यार देन कितें जाता आमी ह्या बुद्धी योगा भितर फुडें सरच्याक साध्य आसा तशी कृष्णान फर्दर 6:26 सांगला यतो यतो निश्चलति मनश्चंचलम् अस्थिरं ततस्ततो नियम यत्तद् आत्मनेव वशं नयत् म्हळ्यार कितें मनस चंचलम अस्थिरम आमगेल मन म्हणजे चंचल 1 मिनिट ते सोडल्यार पळय आता हांव 1 मिनिट अशी बसत मागेल मन गोवा पावले कारवार पावले मागेल अम्मा आना लागीं या मागे चेडा लागीं पावले मन खंय खंय वता एकदम फ्रॅक्शन ऑफ अ सेकंडा पावता ते तितली फ्लिकरिंग आसा कित्याक ताजे नेचर अनस्टडी आसा ताका परत आमी हाडचे जाय आनी सारके आमी दवरचे जाय आमकां कंट्रोल करचे जाय म्हळ्यार ओनली वन थिंग कितें होली नेम ऑफ द लॉर्ड आता आमकां कळ्ळें आमी कितें कितें करचे जाय आनी खरें हॅपीनेस कितें म्हणून खरें हॅपीनेस म्हळ्यार कितें हें शाश्वत इटर्नल आनी हें चेंज जायना तो खरें हॅपीनेस आमकां कृष्णान बी भगवतगीते सांगला आमी कितले श्लोक पळयले आतां हे कोणाय दुसऱ्यान सांगिल्लें न्ही हे कृष्णान सांगिल्लें आमी वट्टू कृष्णाल चेडूवा कृष्णान सांगिल्लें तुमी कशी हॅप्पी उरच्या शकतात म्हणून आतां आमकां कळ्ळें खरें हॅपीनेस म्हळ्यार कृष्णाल लोटस फीट आमी तागेले शेल्टर घेवचे डिवोशनल सर्वीस करचे हे खरें हॅपीनेस म्हणून कळ्ळें आतां हे हॅपीनेस कशी आमकां मेळटले म्हण आमी आतां पळोवया ओवर टू यू ब्रदर कृष्ण प्रभू हरे कृष्ण द वे ऑफ चांटिंग अँड नोविंग कृष्ण चांट करून आमी कशें कृष्णा कडेन वचचे हें सांगिल्लें आसा ताजे खातीर आमी सदांच चांट करून हरे कृष्णाचो महामंत्राचो जप करून हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम रामा हरे हरे ह्याचो जप करत रावन आमी कृष्णा कडेन वचपाक शकतात तशेंच भगवद्गीता 4.7 भितर सांगिल्लें आसा यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थात्म धर्मस्य तदात्मानं स्वजाम्यहम् तू सांगिल्लें आहा जेन्ना जेन्ना ह्या जगा भितर धर्माचो नाश जाता असो दिसता तेन्ना आपूण रिलिजनाचो धर्माचो स्थापन करपा खातीर येतलो तशेंच भगवद्गीता 4.8 भितर सांगिल्लें आसा परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे ह्या खातीर कृष्ण जेन्ना जेन्ना नाश जाता दिसता तेन्ना आपूण येतलो आनी परत परत येतलो हे हातूंत सांगिल्लें आसा साधून रक्षण करचो
परित्राणाय साधूना. आता मिसयुजिंग सर्व्हिस अंडर माया. या जगा भितर आम्ही दास असत, सगळे दास असत, कोणूच मास्टर ना. मास्टर फक्त कृष्ण असा. कुरुक्षेत्रा वारा वेळार श्रीकृष्ण वो सुप्रीम लॉर्ड, पूण तो आपल्या भक्ता खातीर अर्जुनालो रथ चलोवपाक रथा सारथी जालो आणि ताणे आपल्या भक्त वात्सल्याचो रूप दाखयले. तशेंच धर्माक भितर सगळे क्रिश्चन धर्मा भितर बी सांगिल्ले आसा सन ऑफ द गॉड म्हळ्यार आपूण देवाल चलो. तशेंच मुस्लिमाच्या भितर सांगिल्ले आसा सर्वंट ऑफ द लॉर्ड म्हळ्यार आपूण देवाल दास. तशेंच आमी आमगेली पोझिशन दासाचे आसा हे समजून घेवपाक जाय. आता धर्म म्हळ्यार कितें? धर्म म्हळ्यार आमगेलें कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशन म्हळ्यार आमगेले खंय आसा आमगेलो जागो हें दाखयता धर्म इज नॉट क्रिएटेड फेथ. एक क्रिएट केल्ले फेथ न्ही तो. इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल, इट इज देर. ते आमकां अर्थ करून घेवचे जाय. आता भगवद्गीते 9.30 सांगला अपि चेत्सु दुराचारो भजते माम अनन्य भाग साधुरेव च मंतव्या सम्यक व्यवसितो हि सहा. कोणी हे करत असताना आता आम्ही भक्ती मार्गावर चलते रसात बाय चान्स आम्ही किदे कसले ऍक्शन करू, अबॉमिनेबल ऍक्शन करू. इफ आम्ही कितले डिवोशनल सर्व्हिस केल्यात, किदे एक चूक करू, बट स्टील आम्ही कशी कन्सिडर्ड अ सेंटली पर्सन बिकॉज वी आर प्रॉपरली सिच्युएटेड इन द डिटर्मिनेशन. आता आम्ही हांगा पळयते आसात मस्त लोक कर्ण पिलग्रिमेजा वचच्या लागल्यात. एक स्टोरी याद येता, प्रभुपादान बुकार एक ही स्टोरी बरयल्ली आसा. एक थीफ म्हळ्यार चोर तो थोडे पिलग्रिम्सा बरोबर म्हळ्यार तीर्थयात्री बरोबर तो यात्रे वता आणि ताणी चलत वच्चे आणि एक रात जातकीर ताणी एक कडे रावता धामा भितर. पण हो थीफ चोर कित्याक यूज जाल्ली उरता का चोरी करचे रात्रीन जातकीर विदाउट नोईंगली ही विल डू चोरी. आम्ही आता ताका सायंटिफिक क्लेप्टोमेनिया म्हणतात. कळनासतना चोरी करतात ताणे, ते कळनासतना करतात. पण चोराक अभ्यासान समय जाल्ली उरता ते प्रॅक्टिस करते ताका समय जाल्ली उरता ते डेली चोरी कन रात जाली डार्क जाली चोरी करचे म्हणून. तर पिलग्रिमेज सगळं रात्री न्हिदतात, थकून गेल्ली उरतात, सगळं न्हिदतात. त्यांना हो चोरा न्हीद पडना, तो जागे उरता. आता नेक्स्ट कितें करचे, हे चोरी करचे जाय. आता तो उठता, आता चोरी करचे. एकल्यार बॅग उठयत तो, पण ते ओपन करचे ताका मन जायना. तो कितें म्हणतात, हे ओपन करना हांव, हे चोरची न्ही, हांव पिलग्रिमेज आहा आनी सगळे बरे लोक हे यात्रेला हांव काही चोरची न्ही. पण ताका कितें जातलें उरता, अभ्यास जाल्लो उरता ते चोरी कन्न. तो कितें करता, आपण काही चोरचो ना, पण हे बॅग उठोवन थंय दवरता, ते बॅग उठोवन थंय दवरता, ते बॅग उठोवन अशी तो सगळ्या बॅग मिसप्लेस करता. चोरी काय करना, सकाळी पासून हे बॅग हांग दवरचे, थंय दवरचे अशी तो करत उरता. सकाळी सगळे लोक उठून तांगेल बॅग तांकां मेळना, तर तांणी सोत्तेर वतात, म्हगेल बॅग खंय हांग कशें पावले अशें करून घेवन. तेन्ना चोर सांगता, पळय हांव वृत्तीन एक चोर, पण म्हाका दिसलें आपूण चोरी करची न्ही, तुमगेल्या बॅगांतले घेवची न्ही म्हण.
पण आपण हे अशी करते रावलो समय जाला सपना काय करच्या जायना म्हण ते बॅग हांव रिप्लेस हांच्यान थंय थंयच्यान हांग दवरतेर आपण रात काढली म्हण तेन्ना यात्री लोक म्हणतात एटलिस्ट तुक ते चोरी करची न्ही म्हण दिसले हे एक पॉझिटिव्ह पॉइंट मुखार मुखार हे तू बरे लोकां संगा उरल्यार मुखार मुखार ही सवय बी वतली म्हण सो हांगा प्रभुपाद एम्फसाइज करतात साधू संघ कितली इम्पॉर्टंट म्हण आमकां ह्या मटेरियल जगाता भितर हे भगवद्गीते 9वी चॅप्टर 31 श्लोका सांगला क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शाश्वत शांतिम निगच्छति कौंतेया प्रतिजानीहि न मय भक्त्या प्रणश्यति म्हळ्यार कृष्ण अर्जुना सांगते रसा अर्जुना तू बोल्डली तू धैर्यान डिक्लेअर कर किती डिक्लेअर कर मागेल भक्त लोक केन्ना पेरिस जावची ना तांगेले नाश जावची ना मागेल भक्त लोकांक म्हण हांगा कृष्ण अर्जुना कितें सांगता कृष्णान सांगले जातशिले हा मागेल भक्त लोक तुमकां हांव प्रोटेक्ट करता म्हण कृष्णान अर्जुना कितें सांगले कित्याक म्हळ्यार कृष्ण सांगता की एक पटी हांव प्रॉमिस केल्या बी मागेल प्रॉमिस हांव विसरू शकता पण मागेल भक्तान कितें प्रॉमिस केल्लें उरता ते हांव केन्ना विसरना म्हणून तो अर्जुना सांगता म्हळ्यार अर्जुन कृष्णाल भक्त जेन्ना अर्जुन सांगता तेन्ना कृष्ण ते फॉलो 100% करता ते केन्ना तागे डिवोटी सांगता ते हाजे शिवाय आमकां न्ही कितें तरी भरोसा दुसरी जायी ना आनी कृष्णान सांगिल्लें आसा आमी कृष्णाक कित्याक भजच्या जायी कृष्णान सांगिल्लें आसा जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति माम येति सो अर्जुना तो सांगिल्लें आसा कोणाक कळता जन्म कर्म च मे दिव्यम मागेले जन्म कर्म सगळें कितें आसा दिव्यम ट्रान्सडेंटल आसा कळ्ळें मागेले अपियरन्स मागेले एक्टिविटीज सगळे सेम उरतात कृष्णाल चेंज जायना आता द्वापर युगाक कृष्ण जावन आयलो म्हण तागेले हे ट्रान्सडेंटल न्ही तो ट्रान्सडेंटल तागेले बॉडी हे ते सगळे सेम उरता स्पिरिच्युअल वर्ल्डा बी आमगेले तशी न्ही आमगेले हे बॉडी आमी हांगा सोडून वचच्या जाय तशी कृष्ण सांगता कोण हे अर्थ करून घेतात की तांकां एक पटी हे बॉडी सोडतेगेर ताणी मागेले इटर्नल अबोर्डा येतात परती कृष्ण सांगते सांगा वांशासी जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णाय अन्यानि संयाति नवानि देही म्हळ्यार कशी आमी एक नवीन कपडे एक पन्ने फटील कपडे आमी घालनात न्ही हे जातकीर जीर्ण जाल्ले कपडे काडून उडोवन नवीन घालतात तशीच हे बॉडी जेन्ना पन्नी जाता सोल एक्सेप्ट्स द न्यू बॉडी सोलाक डेथ ना कित्याक सोडता ओल्ड एंड युजलेस वन्स ते कपडेच आमी कशी काडून उडयतात तशी सोला आमगेल बॉडी म्हळ्यार ते सोडून दुसरी बॉडी ते घेता म्हळ्यार बॉडी कितले टेम्पररी म्हण हांगा सांगिल्लें आसा सोल टेम्पररी न्ही बॉडी कितली टेम्पररी म्हण सांगिल्लें आसा आनीक हातूं भितर सेकंड चॅप्टर फुल्ल सोला बद्दल सांगिल्लें आसा प्रभुपाद ह्या बुका भितर एक्सप्लेन करता म्हळ्यार बॉडी म्हळ्यार आमगेले हे टेम्पररी इट इज द ओनली इंस्ट्रुमेंट टू कनेक्ट अस टू कृष्णा हांगा सांगिल्लें आसा देहिनोस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तीर धीरस्तत्र न मुह्यति म्हळ्यार कितें कशी सोल कंटिन्युअसली आमी सान आसतना आमी इन्फंट आसतना बॉयहूड अडल्ट यूथ यंग ओल्ड एज हे सोल आमगेले ते तातूं भितर हे जातीर उरता सोल व्हड ल्हान जायना सायज सेम उरता बट केन्ना ते हे येता हे बॉडी सोडची टायम येता सोल अनदर बॉडी वता सी अ सोबर पर्सन कोणा हाजे बद्दल ज्ञान आसा तो धीरा म्हणटा ताका तो बिविल्डर्ड बाय सच चेंज ताका काही हाजे फरक पडना हांगा एक झाडा भितर प्रभुपाद केन्ना हे एग्जाम्पल दिता दोन पक्षी बशिल्ले आसात एक पक्षी ते फ्रूट खातेर आसा ते म्हळ्यार आमी जीवात्मा आनी एक सुपर सोल कृष्ण पळयतेर आसा आमकां आमी कितें करता की म्हण आमकां कृष्णा भशेन एन्जॉय करचे जाय आशिल्ले म्हणून आमी ह्या जगाक जन्म घेतले कृष्ण आसा आमचे बरोबर कृष्णान आमकां सोडले ना
पण कृष्ण वाट पळयते आसा आमी केन्ना हे खावचे आमी म्हळ्यार हे मटिरियल जगता एन्जॉय करचे सोडून आमी केन्ना कृष्णा कडेन अशी पळयतात म्हणून कृष्ण वेट करते आसा. लॉर्ड इज जस्ट विटनेसिंग हे आमी अर्थ करून घेवचे जाय. आणि कृष्ण सांगते आसा ह्या मटिरियल जगताक हे कितें आसा हे सगळे पळय आमी आता सनलाइट ना जाल्यार कितें करता रात्रीन इलेक्ट्रिसिटी गेल्यार वी आर इन द डार्कनेस. कृष्ण सांगता मागे सुप्रीम अबोर्डात इट इज इल्युमिनेटेड बाय सन और मून. ते सन मून काही ना, फायर इलेक्ट्रिसिटी काही ना, बट थंय कितें आसा केन्ना उजवाड आसा. सो कोण हांच्यान सोडून ते मागे लॅबोर्डा येता की तांकां केन्ना हांग परत येवया अशें दिसता. न तद भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः यत् गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमम मम. ते धाम मगेले इट इज परमम. हे कृष्णा 15व्या चॅप्टरात सांगते आसा. तशीच खूप प्रभुपादान ह्या बुका भितर खूप श्लोका एग्जाम्पल दिल्यात. प्रत्येक श्लोका इम्पॉर्टंट आसा. न मे पार्थस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचना नानवाप्तम अवाप्तव्यम वर्त एव च कर्माणि. कृष्ण ट्रान्सडेंटल आनीक हे सगळं प्लॅनेटरी सिस्टम कृष्णा भितर आसा. कृष्णा काही नका, कृष्णा कितें ऑप्टेन करचे जाय म्हणना, बट कृष्ण आपणाले प्रिस्क्राइब ड्युटीज करता. प्रभुपाद हांगा आमकां सांगते आसा कृष्णान हांणी सांगली ना तुमकां तुमगेलें काम सोडा, सगळें सोडा आनी दीसभर तुमी तुमगेले कितें धर्म ते सोडून फक्त कृष्ण करत रावा म्हणून कृष्णान सांगले ना. वी आर गृहस्थास, मोस्ट ऑफ अस आर गृहस्थ. आमगेलो गृहस्थ धर्म कितें आसा ते आमकां फॉलो करच्याक जाय. गृहस्थ धर्म हे गृहस्थ धर्म फॉलो करून आमी प्रॉपर वेचेर कशी चलच्या जाय हे बी इम्पॉर्टंट. हे प्रभुपाद आमकां शिकयता आसा. वाइल डूइंग अवर सर्विस कर्म करते करते कर्म बंधन से मुक्त होना है. म्हळ्यार आमी अशी सांगची न्ही की ओ म्हाका करचे नाका, ते लेझीनेस नाका म्हणटा प्रभुपाद. इनएक्टिव्ह राव नाकात, ऍक्टिव्ह रावन कशी तुम्ही कृष्णा कॉन्शियसनेसात कृष्णा लोटस फीट धन तुम्ही तुमगेली स्पिरिच्युअल जर्नी आध्यात्मिक जर्नी कशी तुम्ही कंटिन्यू करतले म्हण प्रभुपादान हे सांगिल्लें आसा. हांगा आमी 2 चॅप्टर खतम करतात. नेक्स्ट बाकीचे नेक्स्ट क्लासांत आमी बाकी 3 चॅप्टराक कितें सांगला प्रभुपादान पळोवया. आज अशी रिकॅप करच्याक पहिले आमी शिकली की रियल हॅपीनेस म्हळ्यार कितें. आता आमकां रियल हॅपीनेस म्हळ्यार कितें म्हण आमकां कळ्ळें. ते रियल हॅपीनेसा कडेन कितें कशी वचचें आमी. साधू शास्त्र संघ कितले शास्त्र आसा आमचे कडेन. आता हे प्रभुपादल बुक आमी वाचतेर आसात. कितले वीक्स जाले एक एक बुक आमी वाचतेर आसात. तातूंतल्यान आमकां नॉलेज मेळतेर आसा. आनी संघ आमी करतेर आसात, असोसिएशन करतेर आसात. वट्टू आमचे गेले लोक बसून आमी आठवड्यांतल्यान एक 3-4 दीस देवा बद्दल उलयतेर आसात. हाजे पेक्षा दुसरें पुण्य जावंक हांवें. सो सदांच देवाल नाम जप केले. इजी आसा, पाथ व्हेरी इजी आसा, पण आमकां ते लेझीनेस आमी भायर काडून उडोवचे जाय की हे पाथ घेतले म्हणून. जय श्रील प्रभुपाद. हरी बोल. हरे कृष्णा. अण्णा आणि ताई अति सुंदर जावन वे टू कृष्णा कितें आसा आमकां सांगून दिले. आमी थोडं रिकॅप करता तुम्ही शिकेले बद्दल. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण प्रभुजी आणि माताजी मस्त सुंदर कण ऑन द वे टू कृष्णा आम्ही कृष्णाकडं कश पावेत. आणि तशीची प्रभुजीन सांगले कसं रियल हॅपीनेस म्हळ्यार कसले. आम्ही मटेरियल हॅपीनेस खातीर कितले हँकर करते उरताचे. एक सान घर उरला व्हड घर जायची आणि हातूंत ते जीवात्मा कसले आणि आम्ही आमगेले एक मटेरियल बॉडी म्हळ्यार कसले आणि स्टोन म्हळ्यार फातर कशी उरता दृढ आणि तशीच रूख ते कशें उरता ते ताजे बद्दल सांगले. आणि तशीच माताजीन रियल हॅपीनेस आमी आमगेले मटेरियल जगतात आमगे चेडवां खातीर हे अननेसेसरी मस्त मस्त हे करते उरताचे. जाल्यार ते रियल हॅपीनेस खंय आसा आमकां ते आमगेले देवाल पांया मुळा आसा. लोटस फीट ऑफ द लॉर्डात आसा. आणि तेची स्पिरिच्युअल हॅपीनेस आणि मटेरियल हॅपीनेस आणि स्पिरिच्युअल हॅपीनेसात कसो डिफरन्स आसा. मटेरियल हॅपीनेस कसले आमगेले आज आसा फाल्यां ना, चेंज जाते उरता. तशीच जाल्यार देवाल हॅपीनेस आनंदांब दिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृता स्वादनम ते आम्ही पूर्ण रितीन स्वाद करते उरयतात. ते आत्माक जावचे हॅपीनेस. तशीच रियल क्वालिफिकेशन कसले एक डिवोटीले ते एक डिवोटी जावचे लॉर्डान हाचे हॅपीनेस आमकां जावं का म्हळ्यार
हाजे क्वालिफिकेशन कसले ते सांगतानी. तशीच एक जॉब रिक्वायरमेंट कशी उरता, रियल हॅपीनेस कसले आणि टेम्पररी हॅपीनेस कसले ताजे बद्दल सांगतानी. तशीच आमगेले इंटेलिजन्स कसले. ओके, आमगेले बॉडी इम्पॉर्टंट ने तशीच आमगेले सोल इम्पॉर्टंट. सोल कशी इम्पॉर्टंट केन्ना इम्पॉर्टंट जाता ते कनेक्ट लॉर्ड. ओके, आणि डिफरन्स बिटवीन शुगर केन आणि बांबू शूट ते मस्त सुंदर जावन सांगले. कशी शुगर केन आम्ही कशी ताका चीव करते वताची तशी तांतू भितरच्यान रस येते उरता स्वीट ज्यूस. जाल्यार बांबू शूट म्हाका कशी दिसता मात्र ते हाजे शुगर केन आमकां दिसता जाल्यार आमकां तांतूंत रियल ज्यूस मेळना. तशीच महापुरुष लोक कशी उरताची. ओके, तांणी कशी केन्ना विचलित जायनाची, तांणी कशी दृढ निश्चयात उरताची. तशीच एक पायलटल स्टोरी मस्त सुंदर जावन सांगली. सांज चल्लेली कशी तिका आपल्याला बापाय वयर कशी फेथ हे उरता म्हणून. तेची तशीच आमगेलो कृष्ण आमगेलो जगत पिता. तशीच आमी कृष्णा वयर फेथ दवरता. ते फेथ आमी कशी दवरयत, कशी आमी महसूस करयत अन्नाला डिवोशनान. ओके, तशीच पद पद विपदम बद्दल सांगले. आमच्या भौतिक जगतात कितले पद पदार विपदम येते उरता आमकां. दुःखालयम अशाश्वतम. तशी ताजे एक ओनली वन शेल्टर ते देवाले लोटस फीट. तशीच दृढ निश्चय आमकां आमगेले डिवोशनल सर्विसा उरता जाल्यार आमी कशी दृढ निश्चय उरता. तशीच आमगेले मन कशी चंचल ताका कंट्रोल करच्याक आमी कसं करता तेची आमगेले हे डिवोशनल प्रॅक्टीस आमी आमगेले. तशीच प्रभुजीन चॅन्टिंगा बद्दल मस्त चंदका सांगले. चॅन्टिंग कशी इम्पॉर्टंट. ओके, आणि कृष्ण एकलो मास्टर आमी ओट्टू दासानुदास बद्दल सांगले. तशीच माताजीन धर्म आमगेले कॉन्स्टिट्यूशन पोजिशन कसले आणि आमगेले एक थीपाल स्टोरी चोराल स्टोरी मस्त सुंदर सांगले. तांतूंतले साधू संघ साधू संघ लव मात्र साधू संघ सर्व सिद्धी होय हे मस्त सुंदर जावन सांगले. तशीच केन्ना पॅरिस जायनाची म्हणून कृष्ण सांगता. ओके, तशीच आमगेले स्पिरिच्युअल बॉडी हे केन्ना पॅरिस जायना. आमगेले मटेरियल बॉडी पॅरिस जाता. ते सुंदर एक चेल्लीले मडे म्हळ्यार कसले हे म्हळ्यार कसले मस्त सुंदर सांगले तांणी. तशीच जीवात्मा परमात्मा पॅरेट. ओके, आमगेले परमात्मा बी एक पॅरेट आणि जीवात्मा बी कशी आमच्या हृदयात हातूंत बसले आसा. तशीच सुप्रीम अबोर्डा बद्दल सांगले. न तद भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः दद करता निवर्तनते तद्धाम. कशी कृष्ण आपल्याला धामा बद्दल सांगतात ते कसलेची आमगेले भौतिक जगता म्हणजे आज इलेक्ट्रिसिटी ना म्हळ्यार काळोख फाल्यां आसना. थंय रियल हॅपीनेस ते केन्नाच पॅरिस जायना म्हणून सांगले आसा. तशीच प्रभुपादान सांगले बी एक्टिव्ह. ओके, आमी केन्ना एक्टिव्ह उरता. ओके, आणि तूं आमी केन्ना उत्साहात उरता. तशीच साधू संघ शाधू शास्त्र आणि संघा बद्दल मस्त सुंदर सांगले. हरे कृष्ण. मस्त धन्यवाद तुमकां प्रभू आणि माताजी. अनेक अनेक धन्यवाद एनलायटन केल्ल्याका. आणि तशी मुखाल सेशन बी आणि 3 चॅप्टर आयकुच्याक मस्त उत्सुक आसा तुमी. तशी प्रभू आणि माताजी बद्दल सुमार इतले पास्ट टाइम शेअर करता म्हणून मस्त मना आसा. सो सगळे बांधव फ्रायडे 8:30 का परत उपस्थित उरता म्हणून निवेदन करता. तशी मुरलीचंद प्रभू का विचारते आसा कसले अनाउन्समेंट असले प्रभू आणि कोणाक कसले प्रश्न असल्यार पहिले विचारिता तदनंतर आम्ही अनाउन्समेंटार वचिता. हरे कृष्णा. कोणाक कसले प्रश्न असवे. मस्त इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट है वे टू कृष्णा. एवरीबडी इज हैंकरिंग टू गो टू कृष्णा. सो एवरीवन हैज टू think of it. It was a very nice session. Thank you. हरे कृष्णा. माताजी आणि प्रभूजी बारी लाईक कोण तुम्ही सांगले. गोलोका गेल्यार आमकां आनंद असो तुम्ही आमकां सांगले. दॅट इज वेल अँड गुड. पण आता आम्ही जे तुम्ही सांगले आम्ही ग्रहस्थ लोक असोची. आम्ही ग्रहस्थ लोक तुम्ही सांगल्या म्हणजे आम्ही चॅन्टिंग करचे, जे भगवद्गीता वाजूचे, पुरा बुक्स वाजूचे, हे वाजूचे, असोसिएशन रपचे. एव्हरीथिंग वी डू ऍज पर अवर ओन कन्व्हिनियन्स आणि पुरा कारण आम्ही ग्रस्त लोक असायची. पुरा ते करून सुद्धा न जॉय स्टेट जी असं ट्रान्सेंडेंटल स्टेट जी असं ती मोमेंटरी असता. समाधी ती ते परमनंट जावचे खातीर आम्ही कसं करता ह्या लोकांतू अध्यात्मी लोक तुम्ही सांगले गोलोका गेल्यार आनंदच असं. पण आता ऍट प्रेझेंट वी आर इन भौतिक जगत. तर ते आम्ही समाधी जॉय स्टेट मोमेंटरी ना फार खाली टाइम जेन्ना पण आमकां जावका तेन्ना या आणि किंवा परमनंट जावचे खातीर आम्ही कसं करता. माय क्वेश्चन मे बी स्टुपिड क्वेश्चन बट आमकां कोणी सांगल्यार कळता म्हणून ना स्टुपिड क्वेश्चन न्ही. बरे क्वेश्चन तुम्ही विचारले
हे क्वेश्चन इन द बिगिनिंग डेज ऑफ माय कृष्णा कॉन्शियसनेस म्हाकाय आशिल्ले केन्ना आमी भक्ती वृक्ष अटेंड करताल की एक 1 hour त्या दिसांनी नेक्स्ट डे वी वर एम्पावर्ड बरें दिसताशिल्लें अरे हे थर्ड डे वेन वी आर बॅक ऑन अवर कर्मयोगा आनी हे पळय तेन्ना दिसताशिल्लें अरे आमी हे कितें करच्या लागल्यात तशी पण कितें जाता जेन्ना पासून आमी आमगेल मायंड एक ट्रॅकार हाडनात ट्रॅक म्हळ्यार कितें एक ते फेथ म्हणटा पळय ते फेथ एक पट्टी उरता एक पट्टी केन्ना डिफिकल्टी येता तेन्ना फेथ वता ओनली हे सपोर्ट आमकां केन्ना मेळटा केन्ना आमगेल जप प्युअर उरतकी चांटिंग ऑफ द होली नेम ते प्युअर उरतकी केन्ना आमी अगेन एंड अगेन सगळे म्हगे लेक्चरा भितर आनी हांव आयकल इतले लेक्चराचे हेच सांगता की अनअलॉयड अनकंडिशनल डिवोशनल सर्व्हिस हे करतेर पळय ते एक भावने डेव्हलप जाता आता कितें वस्तू हे मागेल वस्तू म्हण धवन असल्यार प्रोप्रायटरशिप असल्यार पळय ते दुःख जाता आता एक एग्जाम्पल सांगचे म्हळ्यार मागेल भांगर सगळें चोरी जावन गेले फ्यू इयर्स बिफोर आता म्हाका प्रोप्रायटरशिप आशिल्ले अयो ते इतले भांगर मागेले कितले लक्षाचे भांगर चोरी जावन गेले इफ आय वॉज इन मटेरियल वर्ल्ड म्हाका वायट दिसताशिल्लें तेन्ना बट त्या टायमार म्हाका दिसले हे मागेल न्ही दिसता कितें ऋण आशिल्लें त्या चोराल्यांनी मागेल तो घेवन गेले म्हणून आय एम नॉट टेलिंग बिकॉज आय एम टेलिंग पण म्हाका ही भावना त्या टायमार आयली आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें येस आय एम लर्निंग समथिंग इन माय स्पिरिच्युअल लायफ म्हणून आमी हे प्रोप्रायटरशिप हे मागेले हो चल्लो मागेलो मागे चल्ल्यान हांव सांगिल्लेशें आयकुचें जाय हे वट्टू आमकां हे अटॅचमेंट आसल्यार पळय ते हॅपीनेस उरना हॅपीनेस म्हाका देवा बद्दल म्हाका अटॅच करचें जाय म्हण हे आमी मनांतल्यान आमी प्रयत्न करचे जाय नाल्यार साध्य जायना आमकां एक बरें मेडिकल कॉलेजात सीट मेळचें जाय बरें इंजिनियरींग कॉलेजात सीट मेळचें केल्यार कितें करता आमी कितले प्रयत्न करतात शताय गताय प्रयत्न करून आमी सीट मेळोवन घेतात चेडुवा तशीच आमकां कृष्ण मेळचें जाय प्रयत्न करा हे जातले खूब डिफिकल्टी जाता लायफा भितर कृष्ण मेळचें तितलें इजी उरना लायफा भितर खूब डिफिकल्टी येता माया आमकां ट्रॅप करूं पळयता पण ते ओवरकम आमी करचें जाय हांव एकच सांगचें म्हळ्यार अभ्यास प्रॅक्टीस ऑफ द होली नेम आनी रेग्युलर डिपेंडन्सी ऑन कृष्णा आणि काही नाही हरे कृष्ण होप तुमगेले डाऊट हांव क्लियर केले वय वय माताजी धन्यवाद थँक्यू व्हेरी मच आणि कोणाक कसने प्रश्न आसा की हरे कृष्ण माताजी हरी माताजी म्हळ्यार एक्चुअली हे आता डिफरंट क्वेश्चन एक्चुअली आम्ही फर्स्ट एक न्यूक्लियर फॅमिली आसताची ऑल ऑफ अ सडन आमगे जॉइंट फॅमिली पुरा ಒಟ್ಟು ಜತ್ತಾची वी स्पेंड अ वेरी गुड टाइम विथ म्हळ्यार सण चेडू वालोटू मिंगल जावन बट at the time एक टाइम येता दे लीव अस दे गो टू back to their life we feel like missing that kids Yeah. So what type of this it is like a material desire yes 100% it is a material desire कित्या म्हळ्यार आता कितें शाश्वत न्ही ह्या जगा भितर सी आमी आमगेले आवसू बापसूक आमगेले इनलॉज सगळे सोडून आमी पयस येवन आमगेले आमी संसार स्टार्ट केलो सी सगळ्याक हे स्टेज येतात लायफा भितर तश म्हण आमी अटॅचमेंट विथ कृष्णा स्टार्ट केली ऑटोमॅटिकली दिस डिटॅचमेंट विल कम तो डिटॅचमेंट आमी पर्पजली आमी आमचेर घाण घेवचे जाय म्हणना ऑटोमॅटिकली डिटॅच जातेर वतात हे सगळे कित्याक वी हॅव अ हायर टेस्ट अशें म्हणून चोरडू आयिल तेन्ना या ग्रँड चिल्ड्रन आयिल तेन्ना आमी तांकां नेग्लेक्ट करचे जाय म्हणनी दॅट इज ऑल्सो अवर ड्युटी बट गेटिंग टू मच एन्टँगल्ड विथ दॅट म्हळ्यार कितें आमी माया भितर एन्टँगल जातेर आसात म्हण तशी No, when we have done that service, thinking that Krishna, yeah, yes, then also it is Maya. No, thinking that Krishna म्हळ्यार आता तुम्ही चोरडुवा आणि खेळतेर असताना चोरडुवा बरो you spend time mingling with them and playing with them, feeding them good food, okay, taking them out, correct न्ही
येस माताजी. ओके. आता चेडवाक आमगेले ल्हानपणा आमकां याद आसा, आमगेले अम्मा आना सगळें इवनिंग जाता गे देवा कडेन सांजचे दिव लावचे वेळार बसून आमी वट्टू लोकांना शुभम करोती म्हणचे आशिल्ले आनी हें कंपल्सरी आशिल्लें. आनीक ग्रँड पेरंट्स असल्यार स्टोरी सांगचे, रामायणा महाभारता स्टोरी या भगवद्गीते स्टोरी. आज आमी ते प्रॅक्टीस आस की आमचे कडेन ना माताजी उणी जाला. then how we are telling that की कृष्णा बद्दल अटॅचमेंट नी म्हणते. See, we have to ask a question. That intelligence देवान आमकां minute intelligence दिल्ले आसा ते आमकां उपयोग करूं जाय. आमी कितले सकाळी अशी म्हणना हांव कितले आमगेले रिलेटिव्स बंधू बांधवाक बी पळयता, म्हागेले ओन रिलेटिव्स म्हणटा अय्यो सकाळी उठून न्हावन कोण रांदचे कुडा वतल गो, पयली वट्टू कर ना मागीर न्हांवच्या वता, इतल्यान म्हागेली बॉडी क्लीन उरतली म्हण. बट आमी केन्ना वी लेडीज वी कुक ऑन द फायर. फायर म्हळ्यार अग्निदेव, तातूंत भितर आमी धान्य घालून शिजयतात. यज्ञकान आमी धान्य घालतात न्ही. की एक महाराजाक एक क्वेश्चन विचारिल्ले की यज्ञा भितर आमी धान्य घालतात कित्याक लेडीज घालनात इंडियात, मेन ओनली घालतात म्हणून. महाराजान सांगले एवरी डे दे आर डुईंग यज्ञ. म्हळ्यार कितें एवरी डे ते गॅस फायराचेर या कसले फायराचेर आमी अन्न शिजयतात. अन्न शिजयतात ताज्या व्हडले यज्ञस की ना. पण आमी रात्री न्हिदून उठ्ठेगेर म्हळ्यार कितें म्हणटात, एक मृत अवस्थाच्यान आमी जागी जाल्ली उरतात. वी आर लायक डेड लॉग व्हेन वी स्लीप. ते उठ्ठेगेर फ्रेश जावन किचना वचून रांदचे हे पद्दत आमचे कडेन उरली की आता हे फर्स्ट आमी क्वेश्चन करून घेवचे जाय. So then how we can keep Krishna in the center? So whatever we are doing, we have to do keeping Krishna as in the center. किदें आमी थिंक करतात, किदें आमी फॉलो करतात, हे वट्टू आमी हे याद दवरचे जाय आमकां आनी कृष्णाक याद दवरून करचे जाय. आता कृष्ण जेन्ना आमी कृष्णाचेर डिपेंड जाता पळय, कृष्ण खंडीत वाट दाखयता. नो डाउट अबाउट इट. कृष्ण चैत्य गुरु जावन आमकां सांगतेर वता, भितरल्यान मनांतल्यान येता हे करचे जाय हे करचे जाय. ते केन्ना येता आमकां, केन्ना आमी टोटली सरेंडर जाता की म्हण तेन्ना येता. जेन्ना द्रौपदी वस्त्रापहरण जाताले, द्रौपदी एक हातांतल्यान पत्तलदान एक हातान कृष्णा आपयताली. कृष्णा येवच्या जात हेल्प करच्याक तो तागेल्या हातूक हांगा थंय भोवता काय. रुक्मिणी विचारता कृष्णाक, अरे तू बहिणी हेल्प करच्या वच्चा जाय म्हणटाल, तू अजुनी हांगा कितें आस की म्हण. कृष्णान सांगलें काय, जेन्ना म्हाका हे जायना तेन्ना पासून आपूण कशी वचूं की म्हण. जेन्ना एज सून एज द्रौपदी दिसली आत्माजान काय ना म्हणून तेन्ना ती दोनी हात करून कृष्णा आपयले. इमिडिएटली कृष्णान तिका कितली साडयेचेर साडी, थानाचेर थान साडी उडयले. तशी आमगेले सरेंडरन्स टोटल उरच्या जाय, ते आमी हे शिकच्या जाय. सो हे सांगिल्लें आसा हरे बृहत नारदीय पुराणांत, हरेर नाम हरेर नामेव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यथा. कलियुगात ओनली हरीज नेम हे आमकां वाट दाखयता. फिक्स्ड आमी फिक्स टायमिंग दवरता की देवा पयली म्हणून. पयली कृष्णा कॉन्शियसनेस येवची पयली हांवूच सगळे कन्न चेडवा शाळेत धाडून हांणी कामा वतेगेर दनपार एकाकी दोना हांव देवा कडेन दिव लायत आशिल्लें जेवची पयल्या. म्हळ्यार देव फोटो भितर आसा, तो विचारता की म्हाका कित्याक दिव लायले ना, कित्याक अगरबत्ती दाखयली ना म्हणून विचारना. सो टेक इन टू ग्रांटेड करता आशिल्लें हांव. बट दीस वॉज द वे. आमी देवा प्रोप्रायटर म्हण इम्पॉर्टन्स दिल्या की, देव आमकां प्रत्येक कामा जाय म्हण इम्पॉर्टन्स दिल्या की, हे आमी विचार करका अशी म्हाका दिसता, म्हागेलें ओपिनियन. आनी हांगा मस्त डिवोटी आसात तांणी एडअप करत. थँक यू व्हेरी मच माताजी. भार लायक सांगलीची. आनी एक कॉन्सेप्ट तुम्ही फर्स्ट सांगेल म्हळ्यार लायक आमी पुरा काम कोण जाली पर्यंत आताची म्हळ्यार इट इज रियली लायक समथिंग ओपनिंग स्टेटमेंट तुमगेले ते भार लायक असेल माताजी. अँड इट्स लायक ओपनिंग समथिंग लायक इथे म्हळ्यार वी टेक इट एज अ ग्रांटेड.
इट इज रिअली लायक झाले माताजी तुम्ही सांगितलं. थँक्यू व्हेरी मच माताजी. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. या माताजी, विथ युअर परमिशन जस्ट एक ऍड करू काशेल म्हाका. या कुंती महाराणी प्रेयर जांतू तिण सांगचेस की कृष्णाक सांगचेस की मिगेले अटॅचमेंट मिगेले बामणा कडेन आनी मिगेले बापसूल कडेन वृष्णीज आनी पांडूज तांगेले कसं म्हाका मोह आस की त्या मोह आशिल्ल्या कटकोन उडय, त्या मोह मुगेले अटॅचमेंट कटकोन उडय, तेदन मात्र म्हाका तुगेल वयर अटॅचमेंट संपूर्ण जातले म्हणून तिने सांगचे आसा. सो तांतू आमी अर्थ कोण घेवेत अटॅचमेंट कशी असू का आणि खंय असू का म्हणून. हरे कृष्ण. थँक्यू रेवती प्रिया माताजी. थँक्यू पद्मा माताजी फॉर वंडरफुल क्वेश्चन. आणि कोणाक खंयचे प्रश्न असले? हरे कृष्ण. प्रश्न तर ना म्हणजे जाल्यार अनाउन्समेंटाची लिस्ट आयला मुरलीचरण प्रभून धाडलेला. सो नेक्स्ट सेशन आमगेले बुक आर द बेसिस बाय अगेन गुरुदाकृष्ण प्रभू आणि माताजी कडच्यान फ्रायडे. आणि तशीच सॅटर्डे दशावताराचे सिरीसाचे लास्ट अवतार कल्की अवतार हीज ग्रेज रत्नभूषण गोविंद प्रभूजीला आसा. आणि तदनंतर 30th एकादशी त्या दिवसा कंप्लीट भगवत संपूर्ण भगवद्गीता रिसायटेशन आसा. सगळ्यां हाका अटेंड करता. आणि तशीच न्यू इयराचे प्रोग्राम दवरले आसा. 6 hours कंटिन्युअस संकीर्तन बाय 25 कीर्तनियास. सगळ्यांना हातूंत पार्टिसिपेट घेवका आणि आयकून घेना आमगेले कर्णरंध्र कित आसा ताका तृप्ती करता. आणि तशीच मंडे 27th ऑन द टॉपिक ऑफ हाऊ श्रील Prabhupada's Jaladutta prayers will help us on the own lives. His grace विप्रसुदामा प्रभू आणि हर ग्रेस राधिका भाऊ माताजी कडच्यान आसा. हेही अटेंड करता. हे सांगून घेऊन अनाउन्समेंट फिनिश. सो प्रभूजी कृष्ण प्रभूजी नरसिंहा हे सांगचे वे स्तोत्र. Yes, Prabhu. Hare Krishna. श्री नरसिंहा जय नरसिंहा जय जय नरसिंहा प्रल्हादेश जय पद्मा मुख पद्म भृंगा. नमस्ते नरसिंहाय प्रल्हाद दायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शीलाटङ्कान् कालाय हितो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यामि ततो नरसिंहा बहे नरसिंहा हृदये नरसिंहा नरसिंहामदिं चरणं प्रपदे तव कर कमलवरे नाथ अद्भुत सिंहा हिरण्यकशिपु तनुभृङ्गा केशवद्रीता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय नरहरि जय नरहरि जय नरहरि जय नरहरि जय लक्ष्मी नरसिंह जय लक्ष्मी नरसिंह जय लक्ष्मी नरसिंह जय लक्ष्मी नरसिंह जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय भक्त प्रहलाद जय जय प्रभुपाद
प्रभुपाद जय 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 गुरुदेव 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 जय निताय गौर हरि बोल हरि बोल उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं तोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्मृत्युं नमाम्यहम् उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्मृत्युं नमाम्यहम् उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्मृत्युं नमाम्यहम्। बोलो श्री श्री विघ्न विनाशक नरसिम्ह देव भगवान की जय। भक्त शिरोमणि प्रहलाद महाराज की जय। शील प्रभुपाद की जय। शील गुरुदेव की जय। नित्याय सीतानाथ गौर प्रेमानंदे हरि हरि हरे कृष्ण। थँक्यू प्रभूजी माताजी अनेक अनेक धन्यवाद हरे कृष्ण प्रभू मुरडीचंद प्रभू तुमगेलानी प्रभूजी माताजीले परमिशन असा मला एंड करचे प्रभू हांगा हरे कृष्ण। थैंक यू येस प्रभुजी थैंक यू वेरी मच प्रभु थैंक यू प्रभु हरे कृष्णा दंड प्रणाम वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। जय श्रीला प्रभुपाद की जय।